थेरपी आनी BNYS, bachelor of naturopathy ह्या सारखे कोर्सूय बी आमच्या साखळेत सुरवात जाता ही सगळ्यांसाठी proud गजाल आसा. साखळे बद्दल अजुनूय एडवान्स फुडें आसा. साखळे सिटी वेळ पडला जाल्यार IT city जावची आनी ती IT city जावची म्हूण हांव प्रामुख्यान स्पेशली the Comunidade of the Harvalem हांच्या कडेन म्हटलां की तुमी IT प्रकल्प डेव्हलप करपाक थोडीशी जर आमकां जागा दिशात जाल्यार आयटीचे प्रकल्प, आज आमच्या साखळेंतले भुरगे बेंगलोरात काम करता, आमच्या साखळेंतले भुरगे वेर्णात काम करता, साखळेंतले भुरगे आयज आमचे पुण्याक वचोन काम करता. तो IT प्रकल्प उबो करपा खातीर जागा जर सरकाराची आसली, हांव तुमकां विचारचो नासलो. हांव परत सांगता, हांव सरकाराच्याच जागेर हे प्रकल्प उबे करता आशिल्लो. बट जर साखळेकारांनी किंवा हरवळकारांनी कोमुनिदादीची जागा आसत किंवा खंयची IT industry खातीर जर दिली आसत जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आनी भायर वचपाची गरज ना. IT प्रकल्प डेव्हलप करपाचो साखळे आमची तयारी आसा, तुमची साथ जाय. काँग्रेस मतां लेगीत मागूंक येना, तांचे कोणाकूच कोत ना. साखळे आमोणे प्रचारा वेळार मुख्यमंत्र्यान काँग्रेसीचे कामाचे पद्दतीचेर बोट दवरले. अरे, जेन्ना कोवीड जाल्लो तेन्ना प्रत्येकाच्या घरात सॅनिटायझर आसतलो, पिशवी आसतल्यो, कितें जी कितें मदत करपाक जाय ती फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांकूच केल्या. अरे, ज्या काँग्रेसीक तुमी मत मारपाक वयता ती काँग्रेस तुमकां घडये सांगपाक सुद्दां येवंक ना मत मार म्हणून. मत मार सुद्दां म्हणून सांगपाक तुमच्या घरा कडेन न्हू, गांवानूय येवंक ना. कोण रावतलो म्हाका खबर ना, हांव तितून वचना. हांवें म्हटलें जाल्यार मागीर ते म्हाजेर घालता, हेका तिकेट दिवंक जाय आनी ताका तिकेट दिवंक जाय म्हणून. म्हाजो कांय संबंद ना. विशांताक पळोवंक जाय म्हणून सांगता, म्हाजो कांय संबंद ना. कोणाय दिवं तिकेट, म्हाका कांयच फरक पडना. आमकां कोणाकूच कांयच फरक पडना. पण एक गजाल आसा, कोण तरी रावतलो म्हणल्यार तो रावतलो म्हणून हांगासले तरी कोण येतले काय कितें ना येवचें. कोणूच सांगपाकूय येवचो ना, कोण रावता तो येवचो ना. चुकून कोण आयलो जाल्यार एकटो दुसरो फक्त आमोण्यातलो, ताका घेवन देवळान वयतलो आनी पळोवन येतलो. तुमकां मेळोंक येवचो ना, खंयचीच मिटींग घेवंक येवचो ना. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.